स्टार्ट. शंकरबाब, आज तुम्ही पळयला की धरणां आंदोलनां मिराबागाक 40 दीस पूर्ण जाल्या. ताजे भितर सीएमान काही दिसां पूर्वी एक आश्वासन दिलें तांकां की रोखडेच रिजल्ट दित म्हणून. तशेंच परत एकदां BJPचो जो गोवा अध्यक्ष आसा दामू नायक ताणें बीन आश्वासन दिलां. पूण आजून पर्यंत खातरजमा अशें तेंचे कडेन कांयच पावना. हाजेर तुमचें कितें मत आसा? आयज मेरेन BJPची जी आश्वासनां आहा ती आश्वासनां सगळीं फेल ठरलेली आसा. श्रीपाद भाऊय उलयलो, जसो दामू नायक उलयलो पार्टीचो अध्यक्ष, तसो श्रीपाद भाऊ सुद्दां उलयल्लो की गांवांतल्या लोकांक जर नाका जाल्यार आमी जबरदस्ती लोकांक तो प्रकल्प हाडपाक फोर्स करचे ना म्हणून. आतां चीफ मिनिस्टर पयर उलयला, लेखी कांय दिवंक ना आजून मेरेन. आतां आयज बंदारा प्रकल्प हो सांवड्ड्या मिराबाग हांगासर 40 दीस जाता आनी 40 दीस आतां CM कित्याक वोगी रावलो तो आमकां खबर ना. असोच चिंबलातलो प्रोटेस्ट जालो, 44 दिसां उपरांत तेंच्यांनी निकाल दिलो की आमी थंयसरलो तो काडटा म्हणून. आयज गोंयान सगळे कडेन चडश्या जाग्यांचेर आंदोलनां चालू आसा. TV म्हणनाका, मागीर बाकीच्या जाग्यांचेर म्हणनाका. सो आयज हे सरकार अक्षरशः सगळ्या स्तरांचेर फेल जाल्लेले आसा. प्रमोद सावंत पयरूच सांगतालो आपली 7 वर्सां जाली म्हणून, आनी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते सगळे कडेन आवाज करताले की प्रमोद सावंतान बरें सरकार चलयलें म्हणून. पूण आमी म्हणटा कितें सांग, बरें सरकार खंयच्या अर्थान चलयलें काय म्हणटा. आयज लँड कन्वर्जनाचेर आमी आंदोलनां पळयता, आयज हिल कटिंगाचेर आमी आंदोलनां पळयता, आयज फॉरेस्टाचेर आमी आंदोलनां पळयता, आयज म्हादई खातीर आंदोलनां पळयता. अशी तरेतरेची आंदोलनां. आयज आझाद मैदान जो आसा न्हू तो सदांच आंदोलन करता लोक थंय वचून. आयज गोंयान सगळे कडेन आंदोलनां चालू आसा. म्हटल्यार जेन्ना आंदोलन लोक करता न्हू तेन्ना खंय ना खंय तरी सरकार फेल जालें अशें आमी म्हणपाक शकता. राजकारणी सारको काम करिना म्हणून लोक भायर सरता. आतां पयर आमचे 4 भाव हे मिराबागचे आमचे एसेंब्लीन गेले. कित्याक वयचे पडले? सरकार अपयशी म्हणून वयचे पडले न्हू. आमदार अपयशी, मंत्री WID मिनिस्टर अपयशी, चीफ मिनिस्टर अपयशी, हे सगळे अपयशी ठरले म्हणून तांकां थंय वयचे पडले न्हू. कोणाक खाज आसा बेश्टे वचोन केसी हांगाचेर घेवपाक? कितें ते कोण क्रायम करून वचोंक नासले, ते तुमी आयकना म्हणून तुमकां थंय फक्त दाखोवपाक गेल्ले की आमचो हो डिमांड आसा हो एक्सेप्ट करा म्हणून. तुमी आयकना, बरे भशेन सांगले आयकना, आंदोलन करून सांगले आयकना, मागीर आनीक सांगपाचें कशें? आतां 4 गेल्यात, फाल्यां 400 वयतले, परवा 4000 वयतले, मागीर 4 लाख वयतले. कितें करतले? लोकांक तुमी आडोवंक शकता? अरे तुमकां आमी ह्या डेमोक्रेसीन जो आमकां रायट दिला न्हू मतदानाचो, ते मतदान करून तुमकां निवडून हाडला ही आमची मायभुमी राखपाक. जाल्यार तुमी आयज आमची मायभुमी काबार करपाक उठले. मागीर लोकांनी कितें करपाचें? आमी हातीर हात धरून तर बसोवंक शकना. आयज म्हाज्या फाटल्यान जाणटी बायलां आसा. एक बायल आत्तां येयल्या, तिचे कडेन चलपाक जायना, तरी ती ह्या आंदोलनाक येवन बसले. कितें म्हटल्यार तुमकां आयज जे मंत्री ह्या सरकारान बसल्यात, तुमकां मात सुद्दां लोकांची दया माया ना. आयज BJP जी पार्टी येद्दी मोठी पार्टी म्हणटा आपूण, आनी सरकारान सत्तेचेर आसा, दिल्ली मेरेन सत्तेचेर आसा. कितें तुमकां मात सुद्दां लोकांची दया माया येना? आयज कोणाक रे सपोर्ट करतात तुमी? दिल्लीकारांक सपोर्ट करतात, मायग्रंट बिल्डर लॉबीक सपोर्ट करतात, कोल लॉबीक सपोर्ट करतात, कसिनो लॉबीक सपोर्ट करतात, हॉटेल लॉबीक सपोर्ट करतात, आनी गोंयकारांक आंदोलन करपाक लायतात. सोंपता तुमकां हें? सोंपता? भिवपाची गरज ना करून लोकांक फोंडांक घातले मरे तुमी. लोकांक फोंडांक घातले तुमी अक्षरशः. आयज 40 दीस जाले ते लोक हांगासर बसले, जाल्यार तुमच्या दोळ्यान एक दूख येना तेंच्या खातीर. आनी उलट तुमी मागीर कितें म्हणटात, तांकां कोणी तरी ऑपोजिशनान फुलोवन बसयले म्हणून. पूण तुमी जे प्रोजेक्ट हाडटात न्हू ते कसले कास्ताचे प्रोजेक्ट ते पयलीं पळया मरे. विचार करा आनी ते प्रोजेक्ट हाडा मरे. आनी गांवांतल्या लोकांक पयलीं कॉन्फिडन्सान घेया मरे. विचारा तांकां तुमकां जाय काय नाका ते. आयज आमदार लोकां वांगडा रावंक सोदिना, सपोर्ट करिना. पंच सरपंच हे लोक आयज लोकां वांगडा रावपाक सोदिना. आयज वयता थंयसर पंचायतींचेर आरोप जाता. कित्याक आरोप जाता? तर आयज तुमी तांकां आयज भायले हे बिल्डरांक शय दितात. आयज वयता थंय आमी गोंयान पळयला अंजुना 25 लोक मेले आनी सरकाराचेर कसो आरोप जालो तो, आनी कोणाक मागीर धरले ते मागीर आमी पळयले. पूण मागीर धरून फायदो कितें? ते मेल्ले मुणी जिते जातले ना. आयज तुमच्या चुकी खातीर ते 25 लोक मेले मरे.
सो आयज ह्या भारतीय जनता पार्टीन विचार करपाची गरज आसा. फोंड्या आतां इलेक्शन जातले आनी हो जो मिराबागचो हांगासरलो मुद्दो आसा हो फोंड्या इलेक्शनाक तुमकां म्हारग पडटलो. आनी आमी जे लोक आसा जे गोंयांत झगडटात आमची शेतां रानां डोंगर न्हंय बांय झरे राखपाक, ते आमी उलयतले तुमच्या पार्टीच्या अगेन्स्ट उलयतले आनी तुमच्या पार्टीन कितें कितें कारनामे केल्यात ते आमी लोकां मेरेन पावयतले आनी सांगतले लोकांक की तुमकां कित्याक हाडपाचें न्हू ते. आनी हे मिराबागचें उदाहरण आमी त्या लोकांक दितले कशें हेंच्यांनी चिंबलातल्या लोकांक रस्त्याचेर बसयले आंदोलन करपाक, कशें मिराबागच्या लोकांक हेंच्यांनी आंदोलनाक बसयले तेंचो हक्क घेवपाक, स्वताचो गांव वाचोवपाक आयज कित्याक लोक भायर सरले ते आमी सांगतले फोंड्या इलेक्शनाक तुमच्या. आनी आमी पळयतले आनी आमी ही काळजी घेतले की ते तुमचे सीट पडटले म्हणून. कित्याक तो मेरेन आमी जो मेरेन उलोवचे ना आनी जो मेरेन तुमकां धारेर धरचे ना न्हू तो मेरेन तुमी जाग्यार येवचे ना. आयज सत्तेचो माज येयल्लो आहा तुमकां आनी तुमकां सत्तेचो माज येयला म्हणून आयज ह्या लोकांक भोगचें पडटा. अरे आयज जे असेंब्लीन आमचे मुद्दे उलोवंक जाय, आमचे प्रॉब्लम आमचे इश्यूज जे सांगपाक जाय ते आयज उलयनासतना तुमी असेंब्ली कट ऑफ करतात. कितें रे गरज नासलेली म्हाज्या हिसपान जाल्यार गरज नासलेली. आयज तुम्ही असेंब्लीन सुद्धा आमचे हे मुद्दे आयकोन घेवंक सोदिना. आयज तुम्ही ऑपोजिशनांचे आयकोन घेवंक सोदिना. आयज तुम्ही आमची बिलां आयकोन घेवंक सोदिना. आयज तुम्ही जाय ते करतात म्हणून आमचे चार भाव थंय पावले आपले सांगणे आपले मागणे तुमकां सांगपाक. तुम्ही आयकाना. चीफ मिनिस्टरान हांगा येवपाक जाय आसलो. चीफ मिनिस्टर येयलो हांगासर येवंक ना. WRD मिनिस्टरान तेंची चवकशी करपाक जाय आसली, केली ना. प्रेझेंटेशन दिवपाक येयले पूण प्रेझेंटेशनाक जे ऑफिसर येयलेले ते अनाडी अक्कल शून्य, कांयच नॉलेज ना. कामावयले काडपाची गरज आसा तेंकां कांयच अक्कल ना. ते दिसा येयले लोकांनी जे तेंकां प्रश्न विचारले त्या प्रश्नांची उतरां ना तेंचे कडेन. दॅट मिन्स आयज ह्या सरकारान बसलेले जे मंत्री आहा हे खंयच्या स्तराचेर हे काम करतात कितें ते आमी पळोवपाक शकता. आयज हे दादागिरी करून आमचे पर्यावरण नश्ट करून हे दिल्लीकारांक हांगा हाडून गोंयांत स्थायीक करपाक सोदतात. कितें तहें जावंक आमी दिवचे ना. आमी मरोंक ना. आमी जिते आसा. आमी क्रांतिकारी वृत्तीचे लोक. आयज ते क्रांतिकारी वृत्तीचे लोक म्हणून 40 दीस हांगा बसले आनी म्हाका गॅरंटी आहा जी 400 दीस सुद्दां हांगा बसपाची कॅपॅसिटी दवरता. कित्याक गोंयकारांच्या रक्तान क्रांतिकारी आसा. गोंयकाराच्या रक्तान क्रांतिकारी आसा आनी आमी तो मेरेन फाटीं सरचे ना जो मेरेन हक्काची ही लढाई आमी जिखचे ना. कित्याक ही हक्काची लढाई आयज मेरेन जितकी ह्या प्रमोद सावंताच्या 7 वर्सान ह्याच्या टेन्युअरान जितली आंदोलनां जाली न्हू खंयचेच आंदोलन बेश्टे कोणी करूंक ना. ते आंदोलन एक तरी डोंगर वाचोवपाचे, न्हंय वाचोवपाचे, गांव वाचोवपाचे आनी तुमचे नाका जाल्ले प्रोजेक्ट्स ओपोज करपाचे अशी आंदोलनां आसलेली ती. आनी मॅक्झिमम आंदोलनां लोक जिखले, थोडे कोर्टान सुद्दां गेले. आयज गोंयच्या लोकांची परिस्थिती ह्या सरकारान वायट करून सोडलेली आसा. आयज जर प्रमोद सावंतांनी आपल्या 7 वर्सान जर गोंयकारांक कितें दिलां जाल्यार ते दूख आनी दूख दिलां आनी आपूण सूख भोगलां. शंकर बाब आज तुम्ही हांगा येयले सगळ्याले म्हणजे सपोर्ट तुमगे आसा मजबूत आसा सगळ्यांक खबर आसा आमकांय खबर आसा. तरी पूण हांव एक तुमकां ऑफ द विशय हो विशया व्यतिरिक्त एक प्रश्न विचारता की काही चर्चा अशी जाता की तुमकां कोण तरी सांगता आनी फक्त तुमी हे दिखावा करपाक हे सपोर्टाक येता म्हणून हें आसा लोकल चर्चा. तेजेर तुमचें मत कितें आसा? पळय हांवें आयज मेरेन गोंयांत जितके कडेन मॅक्झिमम आंदोलनां जाले न्हू त्या आंदोलनान सहभाग घेतला आनी सहभाग स्वखुशीन घेतला. आतां हांव शपथ खावन काय सांगपाक शकना की हांव खंयच्या पार्टीचो सपोर्टर न्हू म्हणजे कोण म्हाका सपोर्ट करता काय नजो. हांव इतलें करपाक शकता म्हाज्या आवयची शपथ घेवन सांगूंक शकता की शंकर पळजी एकटोच आमच्या गोंया खातीर, हेचे अतिरिक्त कांय ना. हांव सगळ्या बरोबर आसलोय जाल्यार एकटोच आसतलो आनी मेलो जाल्यार एकटोच मरतलो. आनी हांव जे करता न्हू आयच्या डेटीन ते सहजासहजी हांव छाती ठोकून सांगूंक शकता कोण करूंक शकना. कित्याक ते सांगता कित्याक आयज पावलो पावली न्हू कितें रामा काणकोणकरां वांगडा कितें जालां ते सगळे जगान पळयलेलें आसा. आयज पावलो पावली ह्या शंकर पळजीचे दुस्मान आसा. म्हाज्या फेसबुकाचेर जे कमेंट्स येतात न्हू म्हाजे कोणाक टी शर्ट आवडटा, कोणाक म्हाजी गाडी आवडटा, कोणाक म्हाजे शूज आवडटा, कोणाक म्हाजे वॉच आवडटा, कोणाक म्हाजी चेन आवडटा. कितें हांव जो आयज उबो आहा न्हू तो म्हाज्या बापायच्या कुस्ताचेर आनी स्वताच्या कुस्ताचेर. बापायच्या कुस्ताचेर कित्याक म्हणटा तर म्हाजें घर म्हाज्या बापायच्या नांवार आसा आनी स्वताचेर कित्याक म्हणटा तर हांव स्वता धंदो करून स्वता कश्ट करून पोट भरता आनी टायम मेळटा तसो हो एक्टिविजम करता. आनी म्हाका जाल्यार दिसता की हांव असो एकूच एक्टिविस्ट आहो जो सगळ्या मुद्द्यांचेर कोणाक दुखले जाल्यार तेचेर उलयता, कोणाची तकली फोडली जाल्यार तेचेर उलयता, सगळ्याचेर उलयता हांव. कित्याक म्हाका टायम मेळटा आनी म्हाका म्हाजे जशे विचार आसा न्हू तशें हांव मांडपाचो प्रयत्न करता. आनी म्हाका जाल्यार स्वताचेर म्हाजेर अभिमान आसा की हांव गोंया खातीर कितें तरी बरें
करता आयज मेरेन हांवें वायट अशें कांय करूंक ना. हांवें रस्त्या वयलो कचरो सुद्दां काडला आनी ह्या सरकाराक हांवें मॅसेज दिल्या की गोंयान नितळ दवरपाक जाय आनी सदांच हांव तें काम करता. स्वता कचरो काडून 103 प्रोजेक्ट केले. त्या टायमाचेर कोणी म्हणूंक ना खंयची पार्टी तुका सपोर्ट करता काय खंयचो तुका MLA सपोर्ट करता काय आनी कोण सपोर्ट करता तो. शंकर पळजीक कोणाचोच सपोर्ट ना. सपोर्ट आसा म्हाका म्हाज्या आवयचो जिचें नांव जावन आसा प्रभावती प्रभाकर पळजी.